ekut mogę famir. Amci mona sontosta, amci calza morgota, amci dona volasta, soy, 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 solves morora. Amci mona sontosta, amci calza morgota, amci dona volasta, soy, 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 solves morora. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोय आसूं. म्हज्या मोगाळ भावां भयणीनो, हे मिसाचे भेटयंतल्यान पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूक अणभवुया. ताचें उतर आमी आयकुया आनी नियाळुया. ताच्या योजनांत तशेंच ताच्या जेवणांत वांटो घेवया. आनी त्या खातीर ह्या वेळार आमची तयारी आमी करुया. ओळखून घेवया आमची पातकां आनी काल्तिकायेन देवाचें बोगसणें मागुया. दूख धरून म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच सांकवार मारयेक सगल्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोव. आमेन. Somia kakut kol, somia kakut kol, somia kakut kol. Christa kakut kol, Christa kakut kol, Christa kakut kol. Somia kakut kol, somia kakut kol, somia kakut kol. प्रार्थुया. सोर पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, तूं आमचे स्वातंत्र्याचो आनी आमच्या तारुणाचो दोनी तुज्या पुतान विकरायलोल्या रोगतान दोळायेन तुवें आमकां सोडयलीं. तुजे कडचें घेतिल्लें नवें जिवीत सांबाळूंक आमकां कृपा दी आनी सगल्या वायटा विघ्नांतली निरंतरी आमकां राखून दवर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोबे पवित्रात्मेचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणांक. Amen. दोर्नदूताच्या इतिसा वेल्यान वचप. म्हज्या भावा भयणीनो,
अब्राहामेची कुलयेच्या पुता दुवानो आनी तुमचे मोदे देवाक भियेतोल्यानो. हो सोदवणेचो निरोप देवान तुमकां धाडला. जेरुजाल्याच्या लोकान आनी तांच्या फुडाऱ्यांनी जेजूक ओळखो नासतना न्हय म्हूण संवाराच्या संवारा वाचतात ती प्रवाद्याची उतरां समजनासतना ताचेर मरणाचे फर्मोन मारले आनी ती घडोवन येशी केली. ताका जिवेशी मारूंक तांकां कसलेंच कारण मेळूंक ना. तरी ताचेर मरणाचे फर्मोन मारूंक तांणी पिलाता कडेन मागले. ताचे विशीं बरयले आसले तितले शात्ती पावयल्या उपरांत तांणी ताका कुर्सावेलो देंवयलो आनी एके समाधींत निकिपिलो. पूण देवान ताका मेल्यांतलो पुनर्जिवंत केलो आनी गालिलेयांत तावन आपणा बरोबर जेरुजाल्याक गेले. तांकां जायते दीस तो दिश्टी पडलो आनी पोरजे मुखार हे आजून ताचे साक्षी. ज्यो देवान आमच्या पुर्वजांक बासावण्यो केल्यो त्यो आमां तांच्या भुरग्याताय जेजूक पुनर्जिवंत करून ताणें पाळ्यो म्हूण आमी तुमकां परगोट करता. खरेंच दुसऱ्या स्तोत्रांत अशें बरयलेलें आसा, तूं म्हजो पूत, हांव तुका आयच्या दिसा जल्म दिला. देवाचे उतोरे आमचो जबाब जावंक न्ही. तूं म्हजो पूत, हांवें तुका आयच्या दिसा जल्म दिला. परत म्हणुया, तूं म्हजो पूत, हांवें तुका आयच्या दिसा जल्म दिला. सियोन म्हज्या पवित्र पर्वतार हांवेंच म्हज्या राजाक बसयला. सर्वेस्पराचो निर्णय हांव परगडटलो. सर्वेस्परान म्हाका सांगला, तूं म्हजो पूत, हांवें तुका आयच्या दिसा जल्म दिला. जबाब, तूं म्हजो पूत, हांवें तुका आयच्या दिसा जल्म दिला. फकत माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजें दायज करूंक दितलो. शेकान शेक सगली प्रितूम तुजे आदी करतलो. लोखंडाचे बेटकातेन तूं तांची पदवी मोडटलोय. कुंभाराच्या मोडक्या भाशेन तांची पूड करतलोय. जबाब, तूं म्हजो पूत, हांवें तुका आयच्या दिसा जल्म दिला. आतां राजानो समजून घेयात. संवसाराच्या राजकारबाऱ्यांनो चोत्रायेन चलात. सर्वेस्पराची सेवा करात, ताचे भें दवरात आनी तोरून ताका पांयां पडात. जबाब, तूं म्हजो पूत, हांवें तुका आयच्या दिसा जल्म दिला. उद्गार. सर्वेस्porak soy, सर्वेस्porak soy, सर्वेस्porak soy, soy, soy. सर्वेस्porak soy, सर्वेस्porak soy, सर्वेस्porak soy, soy, soy. जेजू म्हणटा, वाट, सोत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचना बगोर म्हजे वरवीं. सर्वेस्porak soy, सर्वेस्porak soy, सर्वेस्porak soy, soy, soy. सर्वेस्porak soy, सर्वेस्porak soy, सर्वेस्porak soy, soy, soy.
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुआंव पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हटलें, तुमचें काळीज उचांबोळ जावं नये. जसो तुमी देवाचेर विस्वास दवरतात तसो म्हजेरूय दवरात. म्हज्या बापाच्या घरांत पुस्कोळ सुवातो आसात. अशें न्हय आसलें जाल्यार हांव तुमकां स्वात तयार करूंक वेता म्हूण तुमकां सांगतलो आसलो आनी वचून तुमकां स्वात तयार केल्या उपरांत हांव नव्यान येतलों आनी तुमकां म्हजेशी व्हरतलों. अशें जंय हांव आसां थंय तुमी आसतल्यात आनी जंय हांव वेतां ती वाट तुमी जाणोत. तोमासान ताका म्हटलें, सायबा, तूं खंय वेताय तें आमी नकळो, तर वाट कशी जाणो जातली हांव? जेजून ताका जाप दिली, वाट, सोत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचना बगोर म्हजे वरवीं. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. वखणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाल बाबा भयणीनो, ह्या पास्कांच्या काळांत आमी आसा आनी पास्कांचो काळ म्हटल्यार संतोसाचो काळ. कित्याक जेजू मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवन जाला आनी ह्या ताच्या पुनर्जिवनपणांत आमकां सगल्यांक वांटो मेळ्ळा. नवें जिवीत आमकांय फावो जालां. जो अनोद मोहिमा बापान ताका दिलो तोय बी आमकां फावो जाला. आनी पळया, हो पुनर्जिवन जाल्लो जेजू कितली उर्बा, कितली गोठाय आनी केदो व्हडलो तेंको दिता आपोस्लांक. आयज पयल्या वाचपान तुमी आयकलां, पेद्रू व्हडले उर्बेन पोरजेक लोकांक जेजू जिवन जाला म्हूण ही बरी खबर परगट करता. आनी तो सुरवातेकूच अशें म्हणटा, तुमचे मोदें देवाक भियेतला न्हू. तो ओळखून घेता थंयसर लोक आसा तो देवाक भियेता म्हणून. आनी देवाक भियेता म्हणगे देवाक ते मानून घेता. देवाचे खोशे प्रमाणे आपलें जिवीत करूंक ते आवडेता आनी आशेता. आमकांय देवाची भिरांत आसूंक जाय, देवाचो मोग आसूंक जाय, देवाच्या कायद्या आज्ञा प्रमाणे आमी चलोवंक जाय. आमचें जिवीत अशें मांडल्यार आमकां सासणाचें सूख फावो जाता. आनी हाचें कारण म्हटल्यार आयच्या शुभ वर्तमानान जेजून सांगलां, जंय हांव आसां थंय तुमी आसलोली म्हाका जाय. जेजू आमकां एकदम उतरां सांगता पळय ती गोठायेची आनी बुजवणेची. तो अशें म्हणटा, हांवें तुमकां जागो तयार केला आनी एक एकल्याक जागो तयार केला, थंयसर तुमी पावलोली म्हाका जाय. हे भाशेन जंय हांव आसां थंय तुमी आसतल्यात. आनी देखूनच हो जेजू अशें आमकां सांगता, हांव वाट. जो कोण म्हजे वाटेंतल्यान चलता, म्हणजे म्हज्यो कायदे पाळटा, म्हजी आज्ञा सांबाळटा, म्हजे भाशेन आपलें जिवीत मांडटा, तो स्वर्गार पावतलोच, तो बापाच्या गोपान आसतलोच. म्हणटकूच ही बुजवणेची उतरां, गोठायेचीं उतरां आमकां जेजू आयज दिता, ती मनान घेवया आनी आमचेच भितर म्हणया, खरेंच जेजू आमची वाट, जेजू आमचें जिवीत, ताकाच आमी अणभवया आनी तो जियेला ते परी आमी जियोंक ह्या संवसारांत वावरुया.
मनशांत रोडा कोर्साचे तुझे बोरी जेसू मनशांत रोडा. म्हज्या बाबां भयणीनो, मोशे आनी तुमचें बलिदान सरपदवीदार देवा बापाक मानतात तसलेंच हांव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मुमीक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्पर आमच्या देवा, तुज्या कुटुंबाचें बलिदान दोळायेन मानून घे. तुवें आमकां फावो केल्याय ती देणी आमी ओगडायना जावच्याक आनी सासणाच्या सुखाक आमी सालामती पावोवच्याक आमकां तुज्या भुरग्यांक सदांच राखून दवर. हें आमी मागतांव तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वकाळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उठोम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दोबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. तोच तो दुलोब निरपराधी मेंढरो, संवसाराचें पाप काडटा तो. आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जिवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उलासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सोर दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. Povid, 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 dormaraso sorvespor tu. Povid, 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 dormaraso sorvespor tu. Sorganiso sarboljan, tuja voi Boga. Sorganiso sarboljan, tuja voi Boga. Utsorgi, Sorves for a cenavi, Yeda takasoi. Sorves for a cenavi, Yeda takasoi. Utsorgi, बापा, करस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें,
तुम्ही सोमेस घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचे हें रोगोत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. बावार्थाचो गूट पोरगोटुया. सोम्या जेजू, तुजें मरण आमी समर्पिता, तुजें पुनर्जीवनपण आमी परगोटा, तुज्या येणाक आमी ओतरेकता. बाप्पा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवंत बापा, फिलीप नेरिया आमच्या गोवडी बापा आनी सगल्या आत्मिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परचलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माय सांगाती, तुज्या पोती बागेवन जुजे, बागेवन धर्म दुता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान दवरून ताणेंच शिकयलेलें प्रार्थन दीर घेवन म्हणुया. आमच्या बाप्पा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां तारणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटान तुली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटान तुली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व वाकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेले संसाराचे पाप कातोले, आमची काकूत कोण. देवाचे शेले
जेजू क्रिस्त असतो जेजू आमची वाट जिवीत आनी सोत कुर्सार मरून आनी पुनर्जीवन जावन ताणें आमचें तारण केलां. ह्या ताच्या जेवणांत आमी वांटो घेता ती सगळीं सुभागी. सोम्या तुजे भितरचे म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या देवा, आयज मिसाचे भेटेंत म्हज्यान वांटो घेवंक जायना, पूण कुमन्यावां वरवीं तुका शेवूंक म्हजी इत्सा. कॉन्सेक्रेसांवांचीं उतरां उच्चारतात तेन्ना पवित्र उंड्यांत आनी सोऱ्यांत तूं हाजीर जाता म्हूण हांव सोत मानतां. आत्मीकपणान म्हज्या काळजांत येवन बिराड कर आनी म्हज्या जिविताचो ताबो घेवन म्हाका तुज्या घोटायेन आनी कुरपेन भर. आयच्या दिसा हांव भेटतां तांच्यांत म्हाका तूं दिसूं दी. तीं म्हाका बेसांव जातात तशेंच हांवूय तांकां एक बेसांव जावं. आमेन. प्रार्थुया. बोव मोगाळ बाप्पा, दोयालायेन तुवें आमची सोडवण केली, तर दोयालायेन आमकां सदांच सांबाळ. तुज्या पुताच्या कोश्टा मरणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली, तशेंच ताच्या पुनर्जीवणपणाक लागून तुवें आमकां दिल्लो संतोश निरंतरी सांबाळ. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. देवा मंदिरांतली आतां कुशल काळजां
Deva Shanti Bair Sorun Karaveta. Alleluia, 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 Alleluia. Ektai Chena Amin. Wanjun Ketla Undo Soro. Ekat Kalyan Tamcha Deva. Kushankayin Invaskailo. Deva Mundiram Kliyata Kushal Kalsa. Deva Shanti Bai